तशेंच आयज जरी ताजेर विस्वास दवरणारे मेले तरी ते पुनर्जिवन जातले. मोगळा बावळांनो, आनी एकदां तुमकां सगल्यांक दोनया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान माय मोगाचो येवकार दिता. दोनयान तुमकां सगळ्यांक शांती दिल्ली आसा. ताणें आपणाची शांती तुमकां दिल्ली आसा. हें सारकें न्हय? हें सारकें जावन आसा. जर देवान आयज आमकां शांती दिवंक नासली जाल्यार आमी सगळे उचांबळूच जावंक पावतले आसले. मोगाळ बाबळांनो, हांव तुमकां चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी सदांच देवाचें उतर आयकतात आनी ताजो तुमकां बरोच फायदो जावंक पावता. तर तुमी म्हणटले, हें तुमकां कशें कळ्ळें? जेन्ना तूं म्हाका चीट बरयता तेन्नाच म्हाका हें सगळें समजून येता आनी हांव तुमकां वळखतां. फकत आमी चिटी उदेशींच वळखूंक शकता. जरी आमी एकामेकाक पळोवंक ना तरी जेजूचो मोग आमकां लागीं हाडटा. तर मोगाळ बाबळांनो, आयज देवाच्या उतरा वरवीं देव आमकां कितें शिकयता तें आतां आमी पळोवया. आयज आमी दुसऱ्या कोरिंथकाराच्या 5व्या आविसरांत पळोवया. हो सगळोच आविसर आमी आयज पळोवचो न्हय, तर आयज ह्या आविसराच्यो थोड्योच वळी आमी पळोवया. आयज आमकां भावार्थाचें जिवीत ह्या संबंदी पळोवंक जाय. आमी फाटल्या कार्यावळींत देवाचे शांते संबंदी पळयले, देवाचे कुरपे संबंदी पळयले. 4थ्या आविसरांत आमी पळयलें की दोनया जेजू पासत पावलून सोंसलेलें दूख, तरी पूण देवाची शांती ताजे थंय आसली. आनी आयज आमच्याय थंय तीच देवाची शांती आसा. जर दोनया पासत आमी दूख सोंसता तर आमकां शांती फाव जातली. तर इश्टानो, जर तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक बायबल आसा तर ह्या वेळार तें तुमच्यांनी उदकें करून पळोवंक जाता. तर आयज आमी दुसऱ्या कोरिंथकाराच्या 5व्या आविसराच्या 1 ते 10 वळींनी पळोवया. तुमच्यान जाता जाल्यार ह्यो 10 वळी वाचूं येता. पयले वळीन पावलू सांगता, आमचे संवसारांतले बिराड म्हणजे आमचे कुडीचो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार देवाकडलें घर, मनशाच्या हातान बांदिन आसलेलें सासणाचें घर आमकां स्वर्गार आसा म्हूण आमी जाणा. मोगाळ बावळांनो, आमी जाणा की ह्या संवसारांत आमकां थोडेच दीस रावंक जाय आनी थोड्या दिसांचे ह्या संवसारांतले आमी नागरीक जावन आसात. एक दीस हो संवसार आमकां सोडून वचूंक जाय. सुर्गीच्या राज्यांत आमकां वचून रावंक जाय, कारण आमी त्या सुवाते वेले नागरीक जावन आसात. दोनूय जेजून हें नागरीकपण आमकां ताच्या रोगता वरवीं दिल्लें आसा. आमकां हो आमचो कुडीचो तोंबू ह्या सुवातेर सोडून वचूंक जाय आनी हाजेर आमचो विस्वास आसा आनी हें सोत आमी मानून घेतलेलें आसा. इश्टानो, जर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे सोर्गीचे नागरीक तर आमकां सोर्गीच्या राज्यांत वचूंक नाका. जरी आमची कूड ह्या संवसारांतली आसली व ती ह्या संवसारांत मेली तरी सोर्गीच्या राज्यांत आमकां व्हड इनाम आसतलें, कारण त्या सुवातेर आमकां सासणाच्या सासणाक दोनया जेजू क्रिस्ताच्या सांगातान रावंक मेळटलें. पावलूक देवान हें सगळें कळीत केलें आनी आमकांय आयज तें पावलूच्या उद्देशीं देवान कळीत केल्लें आसा. तो हें जाण जावंक शकलो आनी आयज पावलूच्या वरवीं आमी जाण जावंक पावले. तर इश्टानो, आयज देवाचें उतर नासलें तर आमी साणून वेतले आसले. आमकां कोणाकूच सोत उदकें जावचें नासलें.
आनी कसलीच आमकां सोजमणी मेळची नासली. पूण देवाच्या उतराच्या उजवाडांत आमकां देवान जायत्यो गजाली दाखोवन दिल्ल्यो आसात. आमकां त्यो शिकयल्ल्यो आसात. पावलूक जशें देवाच्या ओत्म्या वरवीं सोद उक्तें जालें, तशेंच देव आयज तुका आनी म्हाकाय आपणाचें सोद उगडापें करून दाखयता. मोगाळ भावणानो, तोंबू ह्या शब्दाक टॅबेनिकल हें उतर आसा. हो शब्द पोरण्या कारणांत व्हडा प्रमाणांत उपेगांत हाडलेलो आसा. जेन्ना इस्रायल पोरचेक देवान इजिप्तांतल्यान भायर काडली तेन्ना ते अरण्यात आसले आनी तोंबूंनी ते रावताले. ज्या ज्या सुवातांनी ते रावताले त्या त्या सुवातांनी ताणें ह्या तोंबूचो उपेग केल्लो आसलो. पोरण्या कोरांतले तोंबू जशे अरण्यातूच उरले तशे आयज आमच्या कुडीचे हे तोंबू ह्या सुवातेर उरचे आसा आनी मोहिमेवंत कुडीन आमी सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरचे आसात. पावलो आमकां नव्या कुडी संबंदी सांगता. तो आमकां मोजेसाच्या तोंबू संबंदी सांगना. देवान आमकां आयज नवी कूड दिल्ली आसा. पोरणी कूड दोनया जेजूच्या बाराबर मरून गेल्ली आसा आनी आतां सगळें नवें जाल्लें आसा. आयज जरी ही मासाची कूड सासणाच्या सासणाक उरची ना, तरी देवान दिल्ली मोहिमेवंत कूड सासणाच्या सासणाक उरतली. मोगाळ भावणानो, आमकां दोन तरेचें मन आसा. एक भायलें आनी दुसरें भितरलें. भायलें मन हें भायली कूड दाखयता आनी भितरलें मन म्हणजेच ओत्मीक जिवीत हें दाखयता. भायली कूड आमकां ह्या सुवातेर सोडची पडटली, पूण भितरली कूड म्हणजेच ओत्म्या वरवीं आमी सुर्गीच्या राज्यांत वेतले. जायते लोक अशे जावन आसात की हें सोद ते समजून घेनात आनी ते मानूनय घेनात. तुमी जाणा जावन घेवंक जाय की तुमची भायली कूड देवान मातये पासून तयार केल्ली आसा आनी ती थोड्या दिसांनी मातयेकूच वचून मेवतली. पूण आमचो भितरलो मनीस दोनया जेजूशी सासणाच्या सासणाक वचून रावतलो. हें केन्ना जातलें? जेन्ना मनीस दोनया जेजू क्रिस्ताक खूद आपणाचो दोनी आनी सोडवंडार म्हूण मानून घेता तेन्नाच हें जावंक पावतलें. आमी पयले सुवातेर दोनया जेजू क्रिस्ताचे जावंक जाय आनी ताका आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेवंक जाय. तर अशें कोण करतात तींच देवाची खरीं भुरगीं जावन आसात. मोगाळ बाबणानो, तुमी एक गजाल सारकी जाणा जावन घेवंक जाय की देवाच्यो सगळ्यो भासावण्यो ज्यो दोनया जेजू वरवीं आसात त्यो भावार्थाचे वरवीं देवाच्या लोकांच्या जिवितांत पूर्ण जावच्या पसत देवान दिल्ल्यो आसात. देव आपणाची भासावणी दिता आनी ती पाळटा, म्हणजेच तो सांबाळटा. पावलू हेंच सांगता की ज्यो वस्तू दिसतात त्यो नाच जावन येतल्यो, म्हणजे तांचो इबाड जावंक पावतलो. सोलोमन राजा सांगता उपदेशक ह्या पुस्तकाच्या 12व्या आविसरांत 3 आनी 4 वळी, त्या काळार गोराची राखण करणारे भियेतले. बळवंत दादले खालती जातले. दळप थोडे उरल्या कारणाक लागून तांचें काम बंद जातलें. जनेलांतल्यान पळयतलीं कुटी जातलीं. जात्याचो आवाज बारीक जातलो. बायलीं देरां बंद जातलीं. सुकण्यांच्या आवाजान तांची न्हीद पिड्यार जातली. सगलीं गायनां थांबतलीं. मोगाळ बाबणानो, खरेंच देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें पळया. हें केन्ना जातलें तेंय आमकां ह्या उतरांत दिश्टी पडटा. इश्टानो, जें कितें सोलोमनान बरयल्लें आसा तें खूब सोबीत अशें जावन आसा आनी ताजे वरवीं तो आयज आमचे कडेन उलयता आनी दुसऱ्यांक आयज आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय हेंय ह्या उतरा उदेशी समजून येता.
देवान ताका व्हड जाणवाय दिली. देवाचे जाणवायेन तो चल्लो. सोलोमोनाक जितली जाणवाय आसली आनी तितली जाणवाय कोणाकूच नासली अशें पवित्र पुस्तक बायबल सांगता. खरेंच मनशाची बोळां नाच जातली. आनी जेन्ना देव आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडटा तेन्ना तर सगळीं बोळां आलोवन गेल्लीं आसलीं. मोगाळ भावणानो, आयज आमी खंयचे दशेचेर आसा तें पळयात. देवाचो आवाज आमकां आयकूंक येता काय ना हें पळयात. तुमी तर देवाचें उतर सदांच आयकता. पूण ह्या उतरा उद्देशीं तुमकां कितें फायदो जाता काय? तुमी बेश्टेच आयकता एका कानान आनी दुसऱ्या कानान सोडून दितात? अशें जावचें न्हय. देवाचें उतर जर आमकां फुकट मेळ्ळां जाल्यार आमी ताचो फायदो काडूंक जाय. देवाच्या उतरा उद्देशीं आमी वाडूंक जाय. देवान दिल्लें एक एक बासावणी आमच्या जिविताक आमी लावन घेवंक जाय. देव आत्मो जावन आसा आनी ताजी आमी आत्म्यान भक्ती करूंक जाय. स्वतान आमी ताजी भक्ती करूंक जाय. हें आमकां खुद दोनी जेजू क्रिस्त सांगता. मोगाळ बाबळांनो, जी कोण दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरतात तांकां स्वर्गीच्या राज्यांत व्हड सुवात फावो जातली, कारण तें तांचें घर जावन आसा. आमची कूड मरण वेतली, पूण देवान दिल्ल्या आत्म्या वरवीं आमकां मोहिमेवंत कूड फावो जातली. आनी मोहिमेवंत कुडीन आमी स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरतले. मातयेची कूड मातयेन वेतली, पूण आत्मीक कूड मोडची ना. तिका जिवीत आसा. सासणाच्या सासणां ती जिवंत आसतली. कोणाच्या सांगातान? दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या सांगातान. आमी सगळीं दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या सांगातान राज करतली. होच जावन आसा आमचो विस्वास. हेंच जावन आसा क्रिस्तांव जिवीत. आमचो बरोवसो आमकां हेंच सांगता. आनी हें फकत दुनियाच्या पुनर्जिवंतपणा उद्देशींच आमकां फावो जावंक शकता. दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो, मेलो, पुनर्जिवन जालो. तशेंच आयज जरी ताजेर विस्वास दवरणारे मेले तरी ते पुनर्जिवन जातले. हेंच आयज जिवीत सगळ्या भावार्थांक फावो जाल्लें आसा. मोगाळ भावणानो, संवसारांतली ग्रेसकाय आमकां संवसारानूच सोडून वयचें पडटलें. आमची कुडूच आमकां ह्या संवसाराक दिवची पडटली. आयज जर कोणाक हें थारोवणाचें आंगोस्त्र फावत जाल्लें आसा तर तांणी भियोवचें न्हय, कारण देवाच्या वेळा प्रमाणे देव आमकां तयार करीत आसा आनी देवाची देणी आमकां सगळ्यांक फावो जातात. इश्टानो, आमी नकळत आयज आमचें कितें जातलें? जर जेजू ह्या संवसारांत येवंक नासलो तर आमचो नाश केन्नाच जावन वेतलो आसलो. मोगाळ बाबळांनो, पावलो आमकां हेंच सांगता की पातका वरवीं जें मरण आमचेर आयलोलें आसलें तें आमच्या थारणा वरवीं आयज आमकां नवें जिवीत फावो जालें. मरणांतल्यान आमकां दोनी जेजू क्रिस्तान जिवन केल्ले आसात. आयज आमी भावार्थान जिवंक जाय. आयज आमी व्हड बोरवश्यान जिवंक जाय. जर आमचो भावार्थ देवाचेर उणो जालो तर आमचें जिवीत कित्याकूच उपकार ना. आमच्या जिविताचो शेवट मरणा वरवीं जावंक पावतलो. इश्टानो, दोनी जेजू क्रिस्ता वरवीं सगळ्या मनशाक सासणाचें जिवीत आयज आसा, पूण पातका वरवीं सगळ्या मनशाक मरण आसा. कितें करूंक जाय हें आमच्या हातांत आसा. पातकान जिवचें काय देवाच्या पवित्र आत्म्या उद्देशीं जिवचें? पवित्र आत्मो फकत भावार्थ्यांकूच मेळूंक शकता, कारण तो देवाचो आत्मो जावन आसा. देवाचो आत्मो देवाच्या भुरग्यांक फावो जाता. आयज पवित्र आत्मो आमकां आसा म्हूण आमचें जिवीत आमकां दिसती पडटा. आमी कशें रावूंक जाय, कितें करूंक जाय हें पवित्र आत्म्याच्या वरवींच आमकां समजून येता. जर पवित्र आत्मो आमकां मेळूंक नासलो
तर आमच्यो चुकी, आमचे गुन्यांव, आमची पातकां आमकां केदींच दिसती पडची नासली आनी आमी पातकांनूच जेतले आसले आनी पातकांनूच मरून येतले आसले. पवित्र आत्म्याच्या वरवीं नवी वाट आमकां उगडापी जाली. नवे वाटेन आमी चलोंक लागले. नवें जिवीत आमकां फावो जालें. नव्या जिवितान आमी चलोंक सुरवात केली, कारण दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं आमी नवी उत्पत्ती जावन आसा. पवित्र आत्म्याच्या वरवीं आमकां आयज व्हड बरवसो फावो जाल्लो आसा. मोगाळ भावंडांनो, इब्रांक बरयल्ली चीट 11 आविसर आनी पयले वळीन कितें बरयल्लें आसा तें आतां आमी वाचुया. तर भावार्थ म्हणजे कितें? भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या वस्तूंची खात्री आनी आमच्यान पळोवंक जायना त्या गणिताचो पुरावो. मोगाळ भावंडांनो, आमच्या पातकाचें फारीकपण दुनिया जेजू क्रिस्तान कशें दिलें हें तुमी तर बरे भशेन जाणात. ज्या सुवातेर आमी मरोंक जाय आसले त्या सुवातेर तो मेलो. जी खास्त तुका आनी म्हाका फावो जावंक जाय आसली ती खूद ताणें आपणाचेर घेतली. आयज ह्या संवसारांत आमकां तारण दिणारो कोणूच नासलो. कोणाच्याच लागीं घडलें ना आमकां तारण दिवंक, कारण देवान तारण फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं आमकां दिवचें गेलें. मोगाळ भावंडांनो, तुमी भावार्थी जावन आयज हें नकत. ह्या संवसारांत तुमी भावार्थी आसूं वो अनभावार्थी जावं, भावार्थान जियेता तीच भावार्थी. दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरता तीच भावार्थी. आजुनूय तुमी दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक ना, ताका सोडवंडार म्हूण मानून घेवंक ना, तर आयजूच तुमचें जिवीत ताका तुमी उगडापी करा. तांचे पसत पवित्र पुस्तक जिविताची वाट उक्ती करून दाखयता. हें कोणाच्या पसत? जाणें आजुनूय दुनिया जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक ना तांचे पसत. मोगाळ भावंडांनो, सैतानाचें काम जावन आसा मनशाक पातकान उडोवप. मनीस पातकान पडचो आनी देवाच्या नांवाक लज जेवची. हीच सैतानाची येवजण जावन आसा. सैतान भावार्थ्यांच्याच मदें आसा अशें ना, तर तो भावार्थ्यांच्याय मदें आसा. ताका नाका कोणेनूच प्रामाणीकपणान जियेलो, तर ताका जाय जण एकल्यान पातकानूच जियोचें आनी नर्क तांकां फावो जावचो. देवान तुजेर आनी म्हजेर आपणाची नदर घातली. देवान आयज आमकां ह्या संवसारांतलीं वेंचून काडलीं. सासणाचें जिवीत दिलें. कितलो दुनिया देवाचो मोग हेंच पळया. इश्टानो, आमी तर सगळेच जाण पातकान बुडोवन गेल्ले आसले. आयज तूं तुकाच पळय, तुज्या जिवितांत कितें बरेंपण आसलें? एक गजाल पासून तुज्या जिवितांत बरी नासली, पूण आयज तुवें देवाचें उतर आयकता. देवाच्या उतराच्या उजवाडा उद्देशी तुका समजून आयलें आपणाचें जिवीत खंय आसा, आपूण कितलो पातकान बुडलेलो आसा. मोगाळ भावंडांनो, आमच्या हातांनी केल्ल्या पातका वरवीं जेजून आपणाचे हात खेळायले. ज्या सुवातेर आमचे पांय वचूंक नाका आसले त्या सुवातेर ते गेले. त्याच पसत ताणें आपणाचे पांय खेळायले. आमच्या तकलेंतली वायट चिंतनां भायर काडचे पसत ताणें आपणाचे तकलेचेर कांट्याचो मुकूट घेतलो. आपणाची कूस ताणें तोपूंक दिली. जे आमच्या काळजांत मेळ्ळें आसलें तें भायर काडचें पसत इतलो व्हड ताजो मोग. आनी आयज हो मोग ताणें तुज्या पसत म्हज्या पसत केलो, आपणाकूच दिलो. कोण तुज्या पसत मरूंक शकता? कोण तुका नवें जिवीत दिवंक शकता? मोगाळ भावंडांनो, हांव जाणा तुमकां जायतें दूख आसा, त्रास आसा. आयजूच दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर तुमी विस्वास दवरात, तो तुमकां आदार दितलो. तर मोगाळ भावंडांनो, आयज तुमची कसली मागणी आसात आनी कसली गरज तुमची आसा आनी हांवें तुमच्या पसत कितें मागणें करचें, आयजूच तुमी चीट बरयात आनी म्हाका कळीत करा.
तरी कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.